आमी दुखांत आनी कोश्टांत आसतना आमचो बाबाळ तुळो साथाना आमचे मोदें दुस्मान खाय आसतना आमी साणो तूं आमकां पावतलोय आमी साणो तूं आमकां पावतलोय. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबडीनो हे पवित्र 3 फावटे बरी वांटे घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतल्यान दुतोर तेऱ्यान बोगसणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर तूं पात्यान आपोंक आयलाय आपोंक आयलाय क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं मेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर. चडपत वेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. कणवाळ्या बापा तुजी काकूट आमी खालतेपणी मागता प्राचिता वरवीं आमकां नितळ कर आनी बऱ्या कोरयांनी आमचें जिवीत सुफळ करूंक आमकां शिकय. खऱ्या मनान तुजे कायदे पाळून आमकां आदार दी आनी वाटेर कसलेच आडखुलीक सांपड नासतना पास्कांची परब समोरोबूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें चल देंव आतां कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडली ते तुजे पोरजेन पातक केला. हांवें तांकां नीट वाट नेमून दिली ती तांणी रोखडीच सोडली. कडोयलोल्या भांगराचो एक पाडकुलो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका बसून तांणी ताका यत्नाच्यो बलयो भेटयल्यो. तांणी म्हळें इस्रायला हो आसा तुजो देव ताणेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यान. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हळें ही पोरसां निबोर मानाची म्हूण म्हाका बरें गमून आयलें. म्हाका सोड आतां म्हजो राग तांचेर चलतलो आनी तांचो हांव बसूंक करतलो पूण तुका हांव एक व्हड राज करतलो. पूण मोइसेसान सर्वेस्पराक आपल्या देवाक थोंड करपाक ताका अशें प्रार्थन केलें सर्वेस्पराक तुज्या बावड्याचे पोतवे आनी आकाच्या बोलान तुवें तुजे पोरचे इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्यान तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर चलोवंक दितलोय. तांचो गात घेवपाक दोंगराचेर ती मोडून वचपाक आनी प्रेतुमेवेली तांकां नाच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडली अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय. तुजो चलतो राग निवूं दी थंड जा आनी तुजे पोरचेचेर
हें नश्ट येवंक दिवं नाका. अब्राहम, इसाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन अशी बाकी आय. मळबाराच्या नखेत्रां हांव तुमची संसद वाडयतलो आनी हो तुमकां हांवें वासायला तो सगलो देश तुमचे संस्थीक दितलो आनी ती तो सदांकाळ आपलें दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पर थंड जालो आनी जें तो आपले पोरचेचेर नश्ट हाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें. देवाचें उतर हें जाला, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. आनी एक फावट तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. अरे भाशी ताणें एक पाडकुलो घडलो. खडयलेल्या भांगाराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपले मोहिमेवन देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची ताणें मुर्ती दवरली. साबा, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तांत ताणें केली निवडती कर्तुवां. खानाच्या देसांत 9 विस्मितां तांबड्या दर्या गजापांचेर चमकतात. तरी देवाक आपल्या तारकात ती विसरली. साबा, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्याच एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुवावा परगणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून जुदे वांगडे हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दीन जाल्यार म्हजी गोवाय तिनीच न्हय. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता तो नीस म्हूण हांव जाणो. तुमी तुमच्या निरोप्यान जुवावाशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशाचे गोवाय तेचेर दवरलोलो ना, पूण हांव असो उलयतां जाल्यार तुमच्याच तारोणाक वाचत उलयला. जुवावेक जोडटो आनी लोकलोकीत दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इतलो वेळ मुरगटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवाय जुवावाचे गोवायेचे परस व्हड. जी कामां बापान म्हाका संपादून दिल्यान हांव करतां तीच कामां बापान म्हाका पाठयला म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात. आनी म्हाका पाठयलोल्या बापानूच म्हजे विशीं गोवाय दिल्या. ताचो ताळो तुमी कदींच आयकूंक ना, ताचें रूपूय तुमी कदींच पळोवंक ना आनी ताचो सोब तुमचे सवय रिगूंक ना. कित्याक जाता ताणें धाडला ताचेर तुमी विस्वास ठेविना. शास्त्र लिखितांनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चीट घालून वाचतात. खरें म्हणल्यार तीच म्हजे विशीं साक्षी दिता. तरी पूण तुमकां जिवीत मेळच्या म्हजेशी येवंक तुमी राजी नात. मनशांचो जो मान म्हाका मेळ्ळो ताची हांव परवा करीच ना, पूण हांव तुमकां पक्की वळखतां. देवाचो मोग तुमचे सवय नाच. म्हज्या बापाचे नांवी हांव आयलां आनी तुमी म्हाका मानून घेनात. दुसरो कोण आपल्या नांवांनी आयलो जाल्यार ताका तुमी मानून घेतल्या. तुमकां बाबड कसो आसूं येत, कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवन खुशी जाता. पूण एकल्याच देवाकडचो जो मान येता ताची तुमी परवा करीच ना. बापा मुखार हांव तुमकां लावून दितलो म्हूण समजूं नाका. मोइसेसाचेर तुमी विस्वास दवरतात तर तोच मोइसेस तुमकां लावून दितलो. तुमी मोइसेसाचेर विस्वास दवरलो जाल्यार म्हजेरूय विस्वास दवरतले आसल्यार, कारण ताणें बरयलां,
तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताच्या बरोवपाचो तुमकां विस्वास ना जाल्यार म्हज्या उतरांचो कसो म्हूण तुमकां विस्वास आसूं येत? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता इस्रायल लोक देवाक विसरून एका भांगाराच्या पाडकुल्याक देव म्हूण मानतात आनी ह्या भांगाराच्या पाडकुल्याची हे मुर्तेची नोमान करतात. हें सारकें न्हय. आमी खंयच्याच वस्तूक वो मनशाक देवाक फावो तो मान दिवंक फावो ना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुदेव जेजूचेर विस्वास दवरिनात आनी देवाचो मोग तांचे सोबे ना. आमी देवाचो मोग सदांच आमचे सोबें आसूंक आनी जेजूक सदांच मान दिवंक आयज देवाची कृपा मागोया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा udarponan dobe joitang Ritumindila mucha bauran kela Tosa tolo civita undo Sasna sasnan devak story Sasna sasnan devak story Sasna sasnan devak stoy Sasna sasnan devak soy soy. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयतां ताकवालिंदीला मुच्या बावलान केला तोसा तोलो आत्मीक पिवोन Sasna sasnan devak soy Sasna sasnan devak soy Sasna sasnan devak soy Sasna sasnan devak soy soy. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वोत बेदारा देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वोत बेदारा देवा, आमी तुजी भुरगीं एकदम ओस्को ह्या बलिदाना वरवीं सगळ्या वायटांतली आमकां नितोळ कर आनी आमचे ओस्कोतायेक सदांच तुजो बलिश्ट आदार दी. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायलो नितीचो आनी आमच्या बायलाचो नवी करूंक आमची मनां, शुभ करूंक आमची खालसां
फावो कोत्ताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्यो वंडावण्यो दोमावन तुजी चाकरी करून निरोगी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या वळान सोडटेल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सोरनांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता Povit, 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 dalbaranzo sorbes por tu, sorgani sansar bolyat tuja voivovan, uns sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, uns sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, sorbes porace nabi yetata kasoy, uns sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. Papa खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून दिलेली पवित्र कोद म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेसपुरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा. Avataco good purgotunya Jesu melo Jesu jibon sara Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टपणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आमी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेजतान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेत्री तुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या जिवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां तुजे इश्टां वतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे बोरसोलेक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन दोन दुतां आनी सत्काली तुका मनवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांची सांगता
तुझी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार वता सोड मोंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडकुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन देवून म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो कित्याक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच फळां सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशा मोत्रेकतां तुरांका तुजे उदार काकुती सोड पातकांतली सुटय आनी सोड वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतां कडेन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Sakun yeyak poleyak sarves pormo valgor. Sakun yeyak poleyak sarves pormo valgor.
तेन्ना ताणे साप दिली चाकून घे एयात पळेयात सर्वेस पळमो वालगोड सोडपोत भितरा आनी हांव उपकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तुका येनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता हांकां पत्नी कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया काकुतकारा देवा जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमी घेतला ताचे खातीर तुका दिन वाचून परवाशान आमी हें मागणें करता सगळीं आमची भातकां बोगोस आनी आमच्या गुन्यांवाचो भार आमचे वयलो काडून आमची काळजां चड आनी चड निर्मळ कर अशें तूं दिताय ती सोडवण व्हडा संतोशान पुर्तेपणी सोडूंक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोडपोत भितर देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सगळ्या संवसारान आमी वेतां बरी खबर परगट करता देव आमचेशी सदांच आसा ताचें बेसांव आमचेर आसा देवान आमचो चड मोग केलो आमचे पासोर कुर्सार मेलो आमकां ताणें सोडवून दिली देखून आमी एकदम खोशी मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी राखीव आनी आमचे परपर बेसांव आमेन.